ऑफिसर, मुरमुगांव तालुका, मंगेरी शावदी. तसोच म्हाजो मित्र, म्हाजो वांगडी डॉक्टर राजेंद्र कानेकर म्हाजे बरोबर आसा. आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता, ज्या हिसपान आयज भारत देश फुडें वयपाक लागलेलो आसा under the able leadership of Prime Minister Shri Narendra मोदीजी आनी त्याच प्रमाणे गोंयांत आमचो honourable chief minister doctor Pramod Sawant. आनी आयज तुमकां खबर आसा, तुमचे सरकाराचे कितलेशे प्रोग्राम तुमी पळयता आसतले. सरकार तुमच्या दारी, बाकीचे प्रशासन तुमच्या दारी, हे सगळे प्रोग्राम जे आसा ते आमचे गोवोरमेंटान लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाक प्रयत्न केल्लो आसा. आयज खूब म्हणल्यार खूब आनंद दिसता, कित्याक जे विजन आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हेंचे जे विजनाच्या लागून आयज म्हाका दिसता हो जो जीएमसीचो जो आख्खो डॉक्टर्स जावं, इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं, जे जीएमसीन आसा ते तो आख्ख्या लोकांच्या दारा दारा प्रमाणे व्हरपाचो प्रयत्न करता. आनी आयज खंय तरी हो येदो व्हडलो मेगा मेडिकल कॅम्प आयतार दीस 9 गांक सकाळचो स्टार्ट जातलो, सारको 8 गांक. हो कॅम्प आमच्या मुरमुगांवान, आमच्या मुरगांव हायस्कुलाच्या समोर, जीआरबी कॉलनीच्या ऑपोजीट हो मेडिकल कॅम्प जातलो. आनी जे विजन आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेचे आसा, ते तेज्या निमतान हो मेडिकल कॅम्प आमच्या मुरमुगांवान पावलेलो आसा. आनी मुरमुगांवान म्हाका दिसता हेजो बेनिफीट हो सगळ्या आमच्या बारीक लोकांक मेळटलो, कित्याक आमी पळयता जे लोक हांगा वचून तांकां जीएमसीन वयचें पडटालें, ते खूब त्रास जाताले. आयज सगळे doctor, top most doctor, it is with different 18 teams, 18 teams आसतली, ऑल स्पेशलिस्ट. म्हणल्यार जेंचे कोणाचे ऑपरेशन जाल्लेलें आसा, परत तांकां तेंचे व्ह्यूज घेवपाक लागून कशें आसा ते पळोवपाक सुद्दां तांकां सगळ्यांक हांगा येवपाक मेळटा. आनी जशें दोतोरान सांगलां आमकां, जे प्रायोरिटीचेर थंय गेल्या उपरांत जांकां प्रायोरिटी दिवंक जाय तांकां हांगा वचूनच प्रायोरिटीचेर एपॉयंटमेंट मेळटलें, ऑन प्रायोरिटी. आनी तांकां पयलीं जीएमसीन वचोन गरज पडली ऑपरेशन करपाचें कितें आसा जाल्यार थंयसर तांकां प्रायोरिटीचेर मेळटलें. अशें हे मेडिकल कॅम्प जातलो. हेजेर म्हाका दिसता आमचे सगळे ओपीडीचे जे हेड आसा ते थंयसर प्रेजंट आसतले. स्वता आमचो डीन थंय प्रेजंट आसतलो, आमचो हेल्थ ऑफिसर, बाकीचे आमचे डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणे हे सुद्दां ते प्रेजंट आसतले. आनी असो हांव सगल्या आख्ख्या मुरमुगांवच्या लोकांक, म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जे सगल्यांक उलो मारता कित्याक सगल्यांनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो, कित्याक असो कॅम्प म्हाका दिसता आयज पर्यंत केन्नाच जावनासलो. This is the first time in the history कितें येदो व्हडलो कॅम्प ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. कित्याक आयज म्हाका दिसता इतले डॉक्टर थंय येतले, इतले जाण ते आसतले. तेजे भितर म्हाका दिसता डेंटलाचे आसतले, आमचे ईएनटीचे आसतले, डायबिटीज कन्सल्टंट आसतले, वेलनस सेशन आसतलो, मागीर तुमचे आयुष सर्वीस आसतली, गायनोलॉजिस्ट आसतले, skin specialist, pediatry, general surgery ओपीडीचे, म्हणल्यार अशे डिफरंट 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 सगळे, म्हणल्यार आख्खी जीएमसी म्हणपाक शकता हांव कितें ते दीस आमच्या मुरमुगांवान आसतली. सो हांव सगळे आमच्या मुरमुगांवच्या लोकांक उलो मारता कित्याक तेंच्यांनी सगळ्यांनी बेनिफीट घेवचो. आनी सगळ्या आमच्या युथांक, बाबा तुमच्या तुमच्या पेरंट्सांक मातसो थंयसर हाडचो की हांव जाणा जाणटेली आसा, तांकां मातशें ते दीस घेवन यो आनी हेजो बेनिफीट घेवचो. कितें हे 8 गांक स्टार्ट जातलें आनी आमचे 10:30 ते 11 गांक हेजें रजिस्ट्रेशन काबार जातलें. तेजे उपरांत आमी न्यू रजिस्ट्रेशन घेवपाक मेळपाना, कित्याक तेंचो एक लिमिटेशन आसता. त्या लिमिटेशना प्रमाणे आमकां करचें पडटलें. Even if they have to stay up to in the evening at 7 o'clock, तेंची तयारी आसा, 7 जायसर रावतले ते. बट जितले जाण 11च्या पयलीं रजिस्टर जातले तांकां सगल्यांक तपासल्या शिवाय, तेंचे सगल्यांचे पयल्या शिवाय ते डॉक्टर एक हालपाना. तेजे लागून सांजची 8 णव णव सुद्दां जाल्यार तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान, कित्याक सगल्यांचे तपास जाल्या उपरांतूच वयपाचें. सो तेज्या लागून हांव सगळ्या आमच्या मुरमुगांवच्या लोकां कडेन मागता की हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो सगळ्यांनी, सगळ्यांनी येवचो. आमी पर्सनली ही पेम्पलेट्स करून आख्खे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लोकांक डिस्ट्रिब्यूट केलेले आसा की हेजो बेनिफीट घेवपाक येवचो म्हणून. आनी परत एकदां हांव ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ विश्वजीत राणेचे खरेंच मनानसून धन्यवाद म्हणटा की ही ऑपॉर्च्युनिटी ताणें आमकां मुरगांवच्या लोकांक लागून दिल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ ऑफिसर जे आमच्या बरोबर आसा, तसोच आमचो दुसरो म्हजो मित्र डॉक्टर वांगडा आसा, हेंच्यांनी भरपूर मेहनत घेतलेली आसा हे ऑर्गनायज करपाक लागून. डेली आमच्या वांगडा टचान रावन सगळ्या लोकांक, सगळी टीम तेंच्यांनी तयार केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हो एक बऱ्याचो बरो प्रोग्राम जालो. मिनिस्टर आमचो सारको exactly he will be reaching for the inauguration of that by 9:30. तो सारको पावतलो. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तेजे पयलीं आठासून तुमी तुमचें रजिस्ट्रेशन करून घेवचें. हेल्थ कॅम्प हो 9 मार्च मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेड्यूल केल्लो आसा. It's a very good initiative by Honourable Health Minister Vishwajit Rane sir and Honourable MLA of Mormugao constituency Sankalp Amonkar sir. ह्या कॅम्पा बद्दल म्हणजे कितें, it's a door to door services in a sense like the all the super speciality जे जीएमसीन आसा ते 9 मार्चाक हांगा येतले, कित्याक सिनियर सिटीजन्स बी कोण आसता तांकां मातशें डिफिकल्टी जाता वचपाक. सो तो ट्रिटमेंट जो कितें अवेलेबल हांगा सगळें जातलें आनी रेफरन्स जो जातलो जीएमसीक तांकां ती प्रायोरिटी बेजीस थंय रेफर करतले. सो हायपरटेन्शन आसूं, डायबिटीज आसूं, भुरग्यां खातीर पिडियाट्रीक जे कितें कंडिशन मेळटा तांकां ते जीएमसीक रेफर करतले. तशेंच ब्लड रक्त तपासणी जातली, हेमोग्लोबीन आनी शुगर टेस्ट करतले. तशेंच बायलां खातीर आतां कॅन्सर्स वाडलेले आसा, तेंचे Pap screening, eye breast screening जातलें आनी तेंचे टेस्टींग जें कितें आसा तें आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तशेंच जीएमसीक सॅम्पल धाडटले. सो सगळ्यांक हो कॅम्पाचो लाभ घेवचो. Thank you. Which is an initiative by Honorable Health Minister and MLA of Murmugao constituency, Sankalp Amonkar and Mr. Sri Vishwajit Rane. This health camp, we are getting specialists from GMC and Goa Dental College. There will be OPDs of medicine, surgery, all the departments. These consultants will give the consultation and specialist opinion to the people of Sada and Murmugao. They will be getting the specially consultations at their doorsteps. The ones who are any problem is there or have to be referred to GMC will be given a priority when they will be going to GMC for their further checkups. Here also we will be having a screening camp for pap smear and breast eye breast examination. As you all know that hypertension, diabetes and lifestyle diseases are increasing in Goa. It is better that we diagnose early, we get ourselves examined early and get treated early. So these health camps will be helping us to diagnose, and it is a good initiative so that the people, young or old, can come, get themselves examined and live a healthy and a better life. So basically, they are going to be checked here, and if required, they will be even referred to GMC. Whatever medicines to be given will be given here, and if required any further investigation, consultation, they will be given a priority stamp, means a reference with a priority, and they have to go to GMC or For sub further. District hospital or hospice, depending on the what the condition. Yes. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.